देव बरो दीस मागता तुमकां सुमेस्तांक मोगाचनो आज पास्कांचो दुसरो आयतार म्हणजे दैवीक काकुळतीचें फेस्त आमी आचरण करता आनी आयच्या दिसा दैवीक काकुळतीक आमी मान करता आसतना सुम्याक मान करता आसतना सिस्टर फौस्तिना तिच्या डायरींत अशें बरयता सगळ्या संवसारान म्हजी काकुळट वळख जाय म्हणून हांव आशेतां म्हजेर पाती येवच्या आत्म्यांक हांव म्हज्या कुरपेचो वांटो दितलो हांव जावन आसा मोग आनी काकुळट म्हूण तूं तांकां सांग म्हजी काकुळट केदींकच आखेर जायना तसली म्हणलें सगळे मनशां कळू समजूं दी खंयच्याय पातक्यान म्हजे सरशीन येवंक भियोवचें नाका विळापाचो ग्रंथावस्वर 3:22 वोळ आमकां तेंच सांगता सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना ताचे काकुळटीक अंत ना तर मोगाचनो देवाच्या मोगा काकुळटीक आमी मान करया ताची काकुळट वळखोवया आनी ह्या सक्रामेंतांत हजर जावच्या आमच्या काकुळटीच्या सुम्याक सुडवंदराक आराधन करून आमी गावया म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा तुजो मोग करता सुम्या दैवी गायना बुकांत L15 पेज 163.
चेर विशेष काकुळ दाखयता आनी आमी जाणा जावन सुमया तुवेंच आमकां समलाय त्रिमानगरी उज्या कशा सोरान सैत तुका तूं सोमी म्हणून वळखत आसतना ताका तुवें बचाव तुझी वर्ती दया काकुळ तुवें ताका दाखयली सुमया तुका आमी मान करता तुका आमी आराधना करतना तीच काकुळ तूं आमकां दिताय तुज्या काकुळटिकाच आमी मान करता इतरणांच्या ह्या फेस्ताच्या दिसा दैवी काकुळ तुज्या ह्या फेस्ता दिसा सुमया तूं दोरयो सू उक्तो कर्ण आमचेर काकुळ दाखयता म्हणून तुवें सांगलां सगळ्या मनुष्या कुळाचेर सुमया ती काकुळ तूं ती दया आमकां दाखय खळीच कर उगदा पिकड सुमया तुका आमी मान करता आराधना करता तुजी स्तुती करता तूं आमचो सोमी म्हणून आमी वळखता तुजी स्तुती गाता सोमिया तुका महिमा गाता सोमिया तुका महिमा देता दरिया तुझी स्तुती गाता तुका महिमा देता तुझो सोमी मुर्गे तुझी स्तुती गाता तुका महिमा देता तुझो सोमी जेसू मोग आनी काकुळदुसू जावन आसा तुजे गुण हांव तुजे काकुळतीक आज आराधना करता आनी तुजो मोग हांव करता हांव म्हाकाच आनी म्हज्या कुटुंबाक तुजे काकुळतीक समर्पिता आमकां सर्वांक तूं तुज्या काकुळतीच्या मोगांत स्विकार कर पास्काच्या आयताराच्या उपरांतल्या आयतारा तुका तुज्या काकुळतीक आराधना करीजे म्हूण तुवें कळीत केलाय आनी हे फेस्त सर आत्म्याक आनी प्रतीक जावन सर पातक्यांक एक बरोवशेचो आसरो जावन आसतलें आनी तुज्या मोवाळ काकुळतीची गुंडाय त्या दीस उक्ती आसतली म्हूण तुवें बसयलां आमी तुजी दैवी काकुळतू आमच्या सगळ्या संवसाराचेर प्रत्येक तरान आमच्या देशाचेर भारताचेर आनी प्रत्येक तरान आमच्या ह्या दैवीक लोरितीर मंदिराचेर तशेंच
आमच्या सगळ्या कुटुंबांचेर आमच्या ह्या दियेसेजीचेर आमी मागोवन घेता. आमी आमची संपूर्ण पातयेनी आनी बरोवसो तुज्या अंतनातल्या काकुळतीचेर आनी मोगाचेर दवरता. ओ मोगळा जेजू, तुज्या काकुळतीन भरिल्ल्या काळजांतान भायर सरिल्ल्या त्या रक्तान आनी उदकान तूं आमकां सर वायटांतली राख. प्रत्येक तरान ह्या कोरोना म्हणल्या खरगांतली आमकां निवार आनी बचाव कर. काकुळदरा जेजू, तुवें आमकां सांगलाय म्हजो बाप कितलो काकुळदार गी, तशें हेरांतय तुमी काकुळदार जाय म्हणून. तुवें सांव फौस्तिनाक सांगिल्ल्या प्रमाणे आमी तुज्या मोगान आनी काकुळतीन जियोंक आमच्या जिणेद्वारे हेरांक तुजे काकुळतीचे खुबार वांटूंक आमकां फावो कर. आमेन. कीर्तन 115 पयली वोळ. देवाचें उतर आमी वाचता. देवाचें उतर आमकां सांगता, आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय, बगार तुज्या नांवाक फावो कर महिमा. तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा खातीर. मुगाळ भाव भयणो, सांव फौस्तिना तिच्या डायरींत आनी एक उतर अशें बरयता. जेजून तिका कळीत केल्लें. एक दीस जेजू सिस्टर फौस्तिनाक अशें सांगी लागलो, हांवें सांगचें तें बरय. एक आवय आपल्या बाळाक कशें सांबाळटा गी, तशें हांव हें देवासांव आदारच्या आनी विस्तारांच्या आत्म्यांक तांच्या मोरणाच्या घडये तांकां सांबाळतलो मात्र न्हय, हांव तांचो मुनसुबदार जावचो ना. बगार तांचो सुडवंदार म्हूण हांव बसयतां. तांचो सुडवंदार जातलो म्हणून देव जेजू बसयता. मोगाळ भावनो भयणो, आमच्या जेजूक मोगाळा आनी काकुळदरा सुमयाक आमी अर्गां दी जाय. प्रत्येक तरान ताच्या काकुळतीक आज हें फेस्त आमी आचरण करच्या ह्या वखदा ताच्या काकुळतीक मान करच्या वखदा कितली काकुळत ताणें आमची केल्या. तुजी आनी म्हजी एक घडीभर आमचे दोळे धांपून नियाळ्या. ह्या आमच्या चलत्या जिवितांत तितली अस्कत आमी मनशा सैमाची आमी सुकता सुमी जाना. देखून तो आमचे थंय चड आनी चड काकुळतो दाखयता. चड आनी चड तो आमची दया करता. इसाया प्रवचनाच्या ग्रंथांत आमी वाचची बरी, एक आवय आपल्या दुदाच्या बाळाक सांगल्यारी हांव तुका सांडिचो ना म्हणलो सुमी, आमकां केदींच ताणें सांडूंक ना. देखून आयच्या दिसा ताची काकुळतो नियाळ, तसो मोग आनी विश्वासीपण नियाळ सुम्याक आमी अर्गां दिवया. सुम्याची स्तुती करया. आमकां राखून सांबाळलो, पोसलो, रसलो तो सुमे, वरती आमची दया केल्लो सुमे, ताका अर्गां दिवन गावया आमी गीत ताळयो पेटून संतोसान H56 पेज 100. देव बाप तुजो मोग करता, आपल्या गोपांत वेंगून धरता, कोंबी कशें तिच्या पिलांक आपल्या पाकाड्या बोंदारावन धरता, त्या बरी तुका तो आरायता. देव बाप तुजो मोग करता. ताळयो पेटून आमी गावया. आपल्या पगाच्या
घरच्या पुरीला तुमका ऐका हालेलुया रे हालेलुया हालेलुया रे हालेलुया हालेलुया रे हालेलुया हालेलुया रे हालेलुया देवा को मेहरबानी स्तुति करूया दशमोगा माझा विश्वास बना एक राहायची आणि देव केल्या एक निश्चित कमी दिसा वेळार मोडा सवळी तो धाडता वेळार मोडा सावळी तो धाडता रातच्या वेळार उजा थांबो तो जाता घरच्या वेळार उजा थांबो तो जाता आता सदान मनाचे तांका दिता मनाचे तांका दिता तडपाता उनुदा पियम तो दिता हालेलुया रे हालेलुया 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 रे हालेलुया देवा खुसो भोग करता देवा तुझो भोग करता आपल्या गोपान बेंगून धरता आपल्या गोपान बेंदून धरता भूमीच्या पिलात आपल्या पकात्या पुन्हा आरामच्या पुरी तो पुकारायचा तुम्ही तिला तिला आपल्या पसाऱ्या बोला आराउंडच्या पुरी तो तुझा ऐका हालेलुया रे हालेलुया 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 रे हालेलुया रे हालेलुया रे रोमाकारांचें पत्र अवस्वर 5:20 वळो देवाचें उतर आमकां सांगता पूण पातकांचो सुंको वाडतना ताच्या की अदीक धमाशान देवाची कृपाय वाडली पातकांचो सुंको वाडतना ताच्या की अदीक धमाशान देवाची कृपा वाडली सिस्टर फौसिनाक चिजून म्हणलें जावन आसा सिस्टर फौसिनाक जेजू म्हणालो अदीक व्हड पातक्याक म्हज्या काकुळतीचेर बरवसचें आनी पातयेवचें अदीक चड हक्क आसा अदीक व्हड पातक्याक म्हज्या काकुळतीचेर बरवसचें आनी पातयेवचें अदीक चड हक्क आसा अशें म्हजी काकुळत मागचे आत्मे म्हाका चड आनंद दितात कितल्या पुरबायेचें उतर जेजून म्हणलें म्हजी काकुळत मागचे आत्मे म्हाका चड आनंद दितात तांणी आशेवच्या प्रास चड कृपा हांव तांकां दितलो केदो व्हड पातकी जाल्यारय
म्हज्या काकुळतीचेर आनी दयेचेर पातयेत जाल्यार ताका हांव शिक्षा दिवचो ना. म्हजी अगणीत आनी अपरिमीत दया हें रुजू करतली. होय मगाळ भावनो आनी भयणीनो, देव सगळ्यांच्या चड काकुळदार जावन आसा. देव सगळ्यांच्या चड आमची दया करता, काकुळट करता. आनी काकुळटीच्या वर्सा आमी हें समजल्ल्या कित्याक पापा सायबान, पापा फ्रांसिसान आमकां काकुळटीचें वर्स दिल्लें. आनी त्या काकुळटीच्या वर्सा मिसेरिकॉर्दिये वोल्तुस म्हणजे बापाच्या काकुळटीचें मुखामळ म्हणून जेजू बापाच्या काकुळटीचें मुखामळ म्हणून आमकां कळीत केलें. आनी हेंच जेजून आमकां कळीत केल्लें ह्या संवसारी येवन बाप कितलो काकुळदारगी, बाप कितलो दया करता तें ताणें आमकां सांगिल्लें, उगडापें केल्लें. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयचो दीस व्हरतो ह्या काकुळटीचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना आनी थोडीं उतरां आमी सिस्टर फावस्टिनाच्या डायरींतावन कान नियाळतना आनी सुमयाक आज आराधन आमी करता आसतना तशें काकुळटीक मान करतना आमी काकुळट जोडटा. आज आमी कृपा जोडटा. देखून हो वेळ आमी करसून आसा. ह्या घडये आमी नियाळया देवाची काकुळटींतली विशेश आनी त्या काकुळटीच्या वर्सा पाप सायबान त्या अपोस्तोलीक पत्रांत मिसेरिकॉर्दिये वोल्तुस तातूंत उल्लेख केल्लें उतर जावन आसा. तें जावन आसा निर्गमन ग्रंथांतल्या वचवर 30 आनी 4, 6 आनी 7 वोळ. तो देवाचें नांव आनी त्या नांवांतच कितली काकुळट आटापून आसा. देवाचें नांव तें व्हरतें, मोइसेक कळीत केल्लें तें नांव. मोइसे मुखार देव गेलो आनी तो ताचे मुखार पाशार जाता आसतना वय मोइसेक मुखामळ पळोवंक जालें ना, ताची पाट पळयली, पूण तो ताचे मुखल्यान पाशार जाता आसतना ताचें नांव देवान ताका उगडापें केल्लें जावन आसा. सर्वेस्पोरू. द लॉर्ड. सर्वेस्पोर म्हळ्यार कितें? द लॉर्ड म्हळ्यार कितें? 7 संगती थंयसर कळीत जाल्यो. ते एका नांवान सर्वेस्पोर म्हणल्या नांवान 7 संगती आटापून आसात. आनी ताचें ऑर्डर ते संगती वा त्या 7 एट्रिब्यूट्स म्हणटा आमी. देवाच्या नांवाचे 700 गुण एट्रिब्यूट्स. आनी तातूंत ते ऑर्डर पळयल्यार, ती दिल्ली रीत आमी पळयल्यार आमी ती बदलूंक जायना. देवाचें उतर तें. रीत पळयल्यार देव कितलो काकुळदारगी म्हणून आमकां स्पश्ट जाता. आनी त्या दिसा मोइसेक देवान कळीत केलें कितलो काकुळदारगी म्हणून तो. सर्वेस्पोर. द लॉर्ड. 7 संगती. पयलें तो म्हणलो हांव दयाळ. दुसरें तो म्हणटा हांव काकुळदार. दया आसल्यार पावना, पूण ताच्या दयेन तो कितें म्हणी करता. देव काकुळट दाखयता. आमी थोडे फुडें दयाळ जावचें आसा. कोणाकी पळोवन आमकां बिरमोद दिसता, पूण थोडे फुडें आमी कांय करना. बिरमोद दिसता वय, पूण आमकां कांय करूंक जायना वा आमी करना. पूण देव तसो न्हय. देव दयाळ काकुळदार म्हणटा आसतना तो करता. तिसरें रागार जावंक सवकास. राग करिना बेगीन. रागार जावंक सवकास. आनी 4थें मोगान आनी विश्वासान भरलेलो. मागीर 5वें तसो मोग तो 1000 पिळग्यां पर्यंत दाखयता. हांव दयाळ, काकुळदार, रागार जावंक सवकास, मोगान भरिल्लो तें 4थें विश्वासी. मोग आसल्यार पावना तसो विश्वासी मोग म्हळ्यार स्टेडफास्ट. संवसारी मोगा बरी न्हय. बाळटा तसलो, सासनाक सरना तसलो तें 5वें. 6वें 1000 पिळगे पर्यंत आपलो मोग तो सांबाळटा. 1-2 पिळग्यो न्ही. देवा तेंची येतल्यांक ताचे काकुळटीन वा ताची काकुळट मागतल्यांक ताची काकुळट कान घेवन आमी जियेत आसतना विश्वासी, ताच्या मोगाक विश्वासी आमी जातना 1000 पिळग्यो आशिर्वादीत जाता. आनी निमाणे तो म्हणटा देखून हांव दयाळ, काकुळदार, रागार जावंक सवकास,
मोगान भरलो विश्वासी 1000 पिळगे पर्यंत मोग सांबाळता देखून हांव सुखी अपराध पदकां बक्षितां. सुखी अपराध पदकां बक्षितां. मगाळ भावा आनी भयणी, कितल्या पुरबायचें उतर हें. आज देवाची काकुळतीक आमी मान करता आसतना देव इतलो काकुळदार, ताचें नांवच सर्वेस्पोर म्हणलें नांव कितलो काकुळदार गी म्हणून आमकां कळीत करता. तर ह्या घडये आमी मागया, ही घडये आमची दोळ्यां आमी धांपया. प्रत्येक तरान आमचो देव आज काकुळदार म्हणून वळखून समजोवचें मात्र न्ही, त्या देवा तें आमचो बावट कितली काकुळट ताची जावन आसा विशेष. पूण आज आमी हांगासर मागता आसतना नियाळ करया ताची काकुळट तो कित्याक दिता, कित्याक तो तितलो काकुळदार. एकच एक उद्देश सुमयाचो जावन आसा, कोणेंच नास जावं नजो. सगळे मनशाकूळ बचाव जाय जे तुवें आनी हांवें सगळ्यांनी बचाव जाय जे म्हणून तो आशेता. आनी ह्या खातीर तो ताची दया दाखयता. रोमाकारांचें पत्रावस्वर 2:6 आमकां वाचूंक मेळटा. रोमन्स 2:4. देवाच्या अगणित दयाळाची बोगसण्याची आनी सोंसणीकायेची तूं बेपारवा करताय वे. देवाच्या अगणित दयाळाची बोगसण्याची आनी सोंसणीकायेची तूं बेपारवा करताय वे. देवाची दयाळान तुवें पाताक रडोवन जिणी बदलूचे खातीर तुका दिल्लें आपोवनें म्हण तूं नेनायगी. हय मगाळ भावा आनी भयणी, देवाची काकुळट विशेष, कित्याक आमी बचाव जाय जे आनी ताणें तो काकुळट दिता वा दाखयता आमी पाताक वळखून जिणी बदलूचे खातीर, आमच्या परिवर्तना खातीर. ह्या घडी आमी आमचे दोळे धांपया. एक घडी आज ह्या भोवरत्या दिसा नियाळ्या आमी. जर आमी देवाची काकुळटीची बेपारवा केल्या तर तें पाताक जाता. आनी देवाच्या काकुळटीची बेपारवा करची जावन आसा पवित्र आत्म्या विरोध पाताक. जेजून म्हणलें खंयचेय पाताक भुगसता, पूण पवित्र आत्म्या विरोध केल्लें पाताक भुगसना. पवित्र आत्म्या विरोध पदकां मगाळ भावा आनी भयणी 6 पदकां आसा. दिगजमतां आमकां शिकयता. There are 6 sins against Holy Spirit. तीं 6 पदकां खंयचीं आमी आज 3 पदकां काडया. देवाच्या काकुळटीची बेपारवा 3 ह्या विशेष पदकां निमतीं जाता. एक जावन आसा आमी बरवसो सांडचें. जिवितांत आमी बरवसो सांडटना देखून काकुळटीच्या बेस्ताचें वा काकुळटीच्या ह्या देवासावांचें मेन मोटो जावन आसा जीजस आय ट्रस्ट इन यू. जेजू तुजेर हांव बरवसता म्हणून. आनी होच विशय आसा. तुमी दैवीक काकुळटीचें रूपणें पळयल्यार ताचेर हें सन्स बरयलां, जीजस आय ट्रस्ट इन यू. म्हणजे बरवसो सांडिना जावचें. कसली परिस्थिती आमची जावं मगाळ भावा आनी भयणी, बरवसो सांडिना जावचें गरजेचें. जर आमी बरवसो सांडला तर आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमकां कश्ट येतना, विरार जातना हांवें मेल्यार बरें आसलें म्हणटा आमी मरोंक आशेता. आमी मरण मागोवन घेता. जायते फावटी समजना आमी कितें करता, कितें उलयता. आनी हें आमच्या बेसांवांक अडखळ जाता. देखून तसलें आमी आज सोडीचे आनी देवाचेर पातयेचे. जीजस आय ट्रस्ट इन यू. जेजू तुजेर हांव बरवसता म्हणून आमी सांगिचे. खंयची परिस्थिती आयल्यार ही व्हडली, जीजस आय ट्रस्ट इन यू. बरवसो सांडिना जावचें गरजेचें. देव आमकां सांगता आज. आनी दुसरें प्रिझम्पशन ऑफ मर्सी. देवाच्या काकुळटीची बेपारवा करून आमी पातकांतच आसचें. देव काकुळदार म्हणून तें एक लायसन्स म्हणून आमी घेवचें. देव म्हाका बक्षिता, हांवें कुमसार जावी येत न्ही देखून पदकां केल्या व्हडनी. देवाची काकुळट आमकां आमी जिणी बदलून फाटीं येवंक म्हणजे आमी पदकां वळखुच्या खातीर तो दिता. देखून मगाळ भावा आनी म्हणे अशें आमी पदकांतच आसांव तर उरल्या तर आज मागया. आज सगळें जेजूक ह्या घडी आमी समर्पया. तशेंच आनी एक
स पदकांपैकी एक आनी एक हांव करता. सत सता विरोध झुजचें वा काळजाची दारुणाय. काळजाची दारुणाय आमचें काळीज दारून करून घेवचें. थंय देवाक भोव चड दुखता. पवित्र आत्म्या विरोध पदाक जाता. देखून ह्या घडये आमी मागया. आज दैवीक आकुलतीक आमी मान करता आसतना सुम्या मुखार हो वेळ आमी करसीत आसतना पवित्र आत्म्या विरोध प्रत्येक तरान सरलीं पदकां आसात तर आमचेच थंय वा आमच्या कुटुंबांनी वा आज आमच्या राष्ट्रांत वा आमच्या मोगाच्या मनशां थंय वा सगळ्या संवसारार आमी सगळ्यां खातीर मागया. कोणाक दिमी घालूंक जाता दिमी घालया. दिमी घालून आज सुम्याच्या काकुळतीक मान करता आसतना ताची काकुळत तो आमकां दिता कित्याक आमी बचाव जावंक म्हूण समजोन आमचीं पातकां वळखोन जिणी बदलूंचे खातीर म्हूण समजोन आमी मागया. प्रत्येक तरान ताच्या काकुळती विरोध केल्लीं पातकां वा पवित्र आत्म्या विरोध केल्लीं पातकां पुर्वसो आमी सांडला तर तशेंच ताच्या काकुळतीची बेपारवा आमी केल्या तर आमच्या जिवितांत आमचें काळीज दारून आमी केल्लें आसा. मागया आमी सुमी काकुळत करूं. सुमी आमची दया करूं. आमच्या कुटुंबांची आमच्या देशाची आमच्या सगळ्या संवसाराची आज हें खर्ग आसा सगळ्या संवसाराची विस्तारून आसा. जांबरो सेकंड फेज थर्ड फेज सुरू जाला म्हणटा. आमी सगळे सुम्याक बडोवया. आमी नांव सुम्याची कुशी कितें येवचें कितें पूण आमी इतलें जाणाव तो काकुळदार तो दया करता. देखून आमी मागचें गरजेचें सहज मागचें आमचें हक्क जावन आसा. मागया आज जेजू कडेन जेजू आमची दया कर. काकुळट कर. आमची पातकां पळयनाका सुम्या. आमी अस्खत जावन आसा. आमी मनशा सैमाचे आमी सुकल्या पूण आमी पातयेता तुजेर परवसांव. देखून सुम्याची काकुळट मागोवन एक कण काकुळचो तेड्स आमी सगळीं सांगाता गावया. आमचे दोनी हात उबारून आमचे खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या संवसारा खातीर आमच्या देशा खातीर आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर आमच्या दियेसेजी खातीर सोर सुमेसां खातीर आमचे दोनी हात उबारून एक कण काकुळचो तेड्स आयच्या दिसा आमी सांगाता गावया.
भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता आम्हाला काकूळ तमशीक हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता आम्हाला काकूळ तमशीक हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता आम्हाला काकूळ तमशीक. या घडी आम्ही फावस्तिनाची दैवी काकुळतीची स्तुती करया. स्तुतेची लदीन आसा तिका जेजून कळीत केल्लें देवाचो मोगूस फूल काकुळतस ताचें फळ दुबावी आत्मो ही लदीन म्हणून विश्वास जोडून घेवं दी. देवाचो मोगूस फूल काकुळतीस ताचें फळ दुबावी आत्मो ही लदीन म्हणून विश्वास जोडून घेवं दी. आनी ह्या घडये ही लदीन आमी करया. आनी आज सुमयातां ते कृपा आमी जोडया. ताचेर सदांच बरवसून आसची, ताचेर सदांच विश्वास दवरची तसली कृपा आयच्या ह्या फेस्ता दिसा आमी मागून घेवया. देखून तुमची जाप जावं हांव तुजेर पती येता सगळीं म्हणया हांव तुजेर पती येता. देवा बापाच्या काळजात अनुमाळचे दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. देवा बापाचो ओवरतो गुर्त जावन आसचे दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. आटापूंक जायनातलो मिस्तेर जावन आसचे दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. भोवभाग्यवंती त्रिंदादीच्या मिस्तेरांत अनुमाळचे दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. मनशाच्या आनी देवदूतांचे समजून एक मिखवल्ले दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. जीव आनी संतोष उपजायतले दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. सर्गा प्रास बरे दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. सगळो संवसार आटापचे दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. शब्दार पार मनीस जावन संवसारी आयिल्ले दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. जेजूच्या पवित्र काळजाच्या गायातान वाळून येवचे दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. पातक्यां खातीर जेजूच्या पवित्र काळजान वस्ती करचे दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. आटापूंक नजो जाल्ल्या पवित्र युक्करिस्तान वस्ती करचे दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. पवित्र सभा घडलेल्यांत आटापून आसले दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. पवित्र स्नानांत आटापून आसले दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. जेजू क्रिस्त मुखांत आमकां थीर करतले दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. जिनी बोर आमचे संगी आसचे दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. आमच्या मरणाच्या वक्ता आमकां वेंगचे दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. आमकां अमर जिविताक पावोवचे दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. आमच्या जिविताचे एक घडी आमचे संगी आसचे दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. एमकडाच्या उज्यांतली आमकां राखचे दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. धारून पातक्यांचे मौन बदलितले दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. देवदूतांच्या आजापांनी पातक्यांक विस्मित करतले दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. देवाच्या आटापूंक नजो जाल्ल्या मिस्तेराचे दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. आमच्या कश्टांतली आमकां वयर काडटले दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. आमच्या सुखा संतोषाचे मूळ जावन आसलेले दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. कांयच नातिल्ल्यांतली आमकां आसा करतले दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता. देवाच्या हाताची सर प्रत्ये आटापचे दैवीक काकुळती हांव तुजेर पती येता.
देवाच्या सर कृत्यांचो मुकुट जावन आसलेले दैवी काकुलती हांव तुजेर पतयेता आमकां सगळ्यांक बुडोवन एक करतले दैवी काकुलती हांव तुजेर पतयेता खंती दुखीनी बुडिल्ल्या आत्म्यांक स्वादीक समाधान दितले दैवी काकुलती हांव तुजेर पतयेता निराशे आत्म्यांचो एकच भरवसो जावन आसचे दैवी काकुलती हांव तुजेर पतयेता बियामध्ये धैर्य आणि काळजांचो आसरो जावन आसचे दैवी काकुलती हांव तुजेर पतयेता भाग्यवान आत्म्याच्या सुखा संतोषाचे कारण जावन आसचे दैवी काकुलती हांव तुजेर पतयेता बेविश्वासा विरोध विश्वास उपजायतले दैवी काकुलती हांव तुजेर पतयेता प्रार्थुया हे जेसू कुर्सार जावन तुवें तुज्या काकुलतीच्यो सरी घसघशीत देवयलय हे काकुलतीच्या भंडारा तुजी काकुलत अख्ख्या मनशाकुळाक उदंड मापान दी जेजूच्या काळजातान वळतल्या रक्ता आनी उदका तुजेर हांव बरवसता आमेन अपरिमीत काकुलतीन आनी सुपनांतलेले देयेचे ग्रेस्कायेन भरलेल्या आमच्या ससनाच्या बापा आमचेर दयेची दिश्ट घाल तुजी काकुलत दाखोवंक आमकां दया कर आकांताचे घडये धैर्य सानिनाशे निराशी जायनाशे मोग आनी काकुलतूस जावन आसल्या तुज्या पवित्र बसावण्यांनी बोवरत्या विश्वासान आमी आमकांच समर्पिता मोगाळ पावनो आनी भयणीनो ह्या घडये आमचे समर्पण आमी करया मातेवस वांजेल आवस्वर 11, 20:08 आनी 20:09 आमी वाचता जेजून सांगलां हेया म्हजे सरशी सुमेस्त तुमी कश्ट दिल्यानो आनी वजन वयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दितलो म्हजें झू तुमच्या कांदार घेया आनी म्हजें लागचें शिका कित्याक हांव बोळ्या आनी घालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें तेंच सिस्टर फौसिनाक जेजून कळीत केल्लें आमचें समर्पण करता आसतना हें उतर आमी नियाळया कितें जेजून सिस्टर फौसिनाक सांगलें जेजू म्हणालो म्हज्या काकुलतीचेर पातयेल्ल्या शिवाय मनशा कुळार हेर खंयसरी शांती मेळाशी ना म्हजे काकुलतीचेर पातयेल्ल्या शिवाय मनशा कुळाक हेर खंयचे कडेन शांती मेळना पातका वरवीं कसोच्या मनशा कुळाक म्हज्या काकुलतीच्या काळजा सरशीनी येवंक सांग आनी हांव तांकां समाधान दितलो हय मगाळ बाबा आनी म्हणे आज आमी कश्टांत संसार भर कश्ट आमच्या कुटुंबांनी आमच्या जिवितांत पूण सुमी काकुलतीचो सागोर आमकां आपयता ताच्या काकुलतीच्या दर्यान सागोरांत आमकां आमी बुडोवंक आनी शांती समाधान जोडून घेवंक दुनिया कडेन आमचें समर्पण सुम्याक आमी करया एकंदर आमी गायता आसतना आमचें समर्पण करन आमकांच भेटोवया आमचें कुटुंब आमची हरी एक संदी भेटोवन ताची काकुलत कृपा आमी जोडून घेवया तुजी कृपा तुजी काकुलत तुजी दया मया सुम्या विशेष जावन आसा आमच्या बुकांनी M4 पेज 176 M4 तुजी कृपा तुजी काकुलत तुजी दया मया
ओळखलो आनी ताका तुवें बगसून सुम्या परत तुज्या मोगान गोपान तुवें फाटीं घेतलोय. आज सुम्या आमकांय बगूस आज तुजी काकुलतू तुजी कृपा मागतले आम सुमेस्तांक सुम्या तुज्या काकुलतीची दिश्ट तूं घाल. आमच्या बदका वरवीं आमचेर आयिल्ल्या रियेकान बरां जावन पिडे जावन वायट जावन आमच्या रियेका खोटेपणां जावन सुम्या आमकां तो निवार घडोवन आनी भयण आमी मागया. चोर आमच्या खोटेपणां जावन वायट जावन पिडे जावन बदका वरवीं आमचेर आयिल्ल्या रियेकान बरां जावन सुमी आमकां निवार म्हणून ताचे दयेन काकुलतीन आमकां सुटका दी म्हणून आमकां समर्पण कर आमी मागया. तुका नेगार केलेल्या बेदरूक तुवें बक्षिले तुज्या काकुळती दृश्टी काळिस्ताचें उमाळ्ळें सूख आपली वळखून गळगळ्यार उडोवन जिवीत तुका समर्पिलें. सूख आपली वळखून गळगळ्यार उडोवन जिवीत तुका समर्पिलें. तुजी कृपा तुजी काकूळ तुजी दया वया सुम्या तुजी कृपा तुजी काकूळ तुजी दया वया सुम्या तुजी कृपा वरती सुम्या तुजी काकूळ वरती सुम्या तुजी दया मया दनिया तुजी कृपा वरती सुम्या तुजी काकूळ वरती सुम्या तुजी दया मया दनिया. साहित्य कृपा आनी काकूळ सुम्या सक्रामेंता दान वाडोवन आसास त्या दैवी काकुळतीच्या फेस्ता दिसा विशेष काकुळती सुमी वाडोवन आसा. रियेकल्यान दिल्ली ती काकुळती सगळ्या मनशा कुळाचेर दिवची ती काकुळती तुजेर आनी म्हजेर आसो वळयता आमी मागया आमी स्वीकार करया. जुदासाक सयत विश्वास घातान पराधीन केल्लो जेजून ताची दया केली. जेजून ताचे पांय धुले ताका जेवणाक बसयलो. आज आमी जेजूक गुन्हेगार केला तर जेजूक आमी विकृत केला तर वैदचे काकुळतीक आमी मान करूंक ना तशी काकुळतीची कृपा आमी होगडायल्या आमच्या जिवितांत. ताका सांडून आमी पयस केल्या तर हेरा देवा फाटल्यान व्यक्ती मनशा फाटल्यान वचून मान करिनासतना आज आमी कश्टान पडल्या तर तसल्या बंदपासून आमी आसां तर मगाळ भोवनान भयणीन आमी मागया तांतले आमी सुटका सोदचे खातीर ते सगळे आमी सांडता म्हणून पयस करता म्हणून जेजूक आज बसावया आमी. जेजू तुका गुन्हेगार केल्ल्यो रिये घडयो जुदासा बरी तुका आमी विकृत केला गतान तुका पराधीन केला तर जेजू ते सगळे आमी सांगता पाठ करता जेजू. तसले जागे तसले व्यक्ती मनशां सकळ सांडून आमी तुजे थंय येता जेजू आमची दया कर काकुळट कर परत आमकां तुज्या मोगान घे तुज्या वेगेन आमकां तूं घे सुम्या. तुका विकृत केलेल्या जुदासाचे पांय तुवें धुले पराधीन करता तें जाणासो जेवणाक ताका बसयले काकुळती दाखोवन दया ती दाखोवन आत्याक म्हाका भर तुजे कृपे
कृपा आणि काकुळतुतीस दया सुमयाची आमच्या खातीर मातनी आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया आमच्या मगाच्या मनशां खातीर मागया कोणी जेवतां देवातां बावडतां पयस केल्यान तर तांचे खातीर मागया कोणी आस कश्टांत संकश्टांत आसात तर मागया प्रत्येक तरान सगळ्या संवसारार विस्तारचे कर्ग सुमी वेकी निवार म्हणून कोरोना पिडेतावन आमकां कर्गातावन राखून सांबाळो म्हणून कश्टतल्या त्या कर्गा निमती वळवळतले भाव भयणी आयसीयू आस्पत्रेनी आसी कर्ग मारे खारते सेकंड वेव थर्ड वेव आनी सुरू जाला मागयास सुन्याच्या काकुळतीक आमी मान करता सय कर्ग सुमी वेकी निवारो कश्टतल्यांक जाय अशी सवकसाय दिवं शांती दिवं जाय अशें बोळ दिवं आनी त्या कर्गांतली तांकां बचाव करून निवारो म्हणून पिडेशडेन वळवळतल्या भाव भयणी खातीर आमी मागया तशेंच काम नातल्या एक भाव भयणी खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर कुटुंबांत जाग्याचे समस्या थोड्यांक रीण आसा जायतीं जाणां निरासरान कंगाल जाल्यान बरोवसो सांगलेले आसात सगळ्यां खातीर आमी मागया अशें कोणें आमचे कडेन मागोंक सांगलां तांकां आमी मागता म्हूण बसयलां देवग्लोरीतेर मंदिरान सवार त्या समायल्या हांगासर दिसान दीस एक वेळान हांगासर जायतीं जाणां आमकां फोन कर ईमेल आमकां SMS कर जायतीं जाणां मागोंक आमकां विचारता तांचे खातीर आज आमी मागया हर एकल्या खातीर ह्या मंदिरा खातीर हांगासर याजकां खातीर आमच्या पंगडा खातीर हांगासर अशे याजक मातणी भाव भयणी जायतीं जाणां हांगासर सेवा दितात काम करतात आमच्या मिसवांत सुम्यान जायत्यांक विंचलां ताच्या मोगान काकुळतेन देखून सगळ्यां खातीर आनी आमकां कुमोक आदार दिवची जायतीं भाव भयणी जायतीं कुटुंबां आसात आर्थीक कुमोक तशेंच मागणे आनीक निरंतरी आमचे खातीर ह्या मिसवान हाताक हात दिवन आसा तांचे खातीर आज आमचे दोनी हात उबारया देवजोगेश्वर स्वराक सर्गीचे राज दिल्लो तो सुमी आमकांय तसलो बरवसो ताणें आमचे थंय आसा केला ताचेर आमी बरवस जावन Jesus, I trust in you. We believe in you. तर आमचे दोनी हात उबारया आनी त्या बरवशान बावडटाना आमी मागया ताची कृपा ताची दया उजव्या कुशीच्या सोरा सर्गीचे राज बसायले पाता कापले वळखताना बक्षिले तासुच्या दयेन तासुच्या मोगान और आमकां तुज्या त्या वेंगे त्यास तुज्या दयेन त्यास तुज्या मोगान और आमकां तुज्या त्या वेंगे तुजी कृपा तुजी तुझी दयामया सोमया तुझी कृपा तुझी काकू तुझी दयामया सोमया तुझी कृपावरती सोमया तुझी काकूवरती सोमया तुझी दयामया सुम्याचे आशीर्वाद घेऊया.